हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. गोंय आमचें स्वर्ग आनी आमचें नशीब हे स्वर्गान आमी जल्माक येयले. खुबश्या आख्ख्या जगाच्या लोकांक गोंय आवडटा. कित्याक आवडटा तर आमचें गोंय आयज पर्यावरणान भरलेलें आसा सारकें. आमचे न्हंय, आमचे झरे, आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची रानां हें आमचें सौंदर्य म्हणून हेका स्वर्ग म्हणटात. थोडे लोक आयज आमच्या मदीं फूट घालपाक सोदतात, धर्माच्या नांवान किल्लेस करपाक सोदतात, एकामेकाच्या संतांचेर टिका करतात. हें अशें जावपाक जायना आनी आमी गोंयकारांनी असल्या लोकांक बळी पडपाक जायना, हांकां चड इम्पॉर्टन्स दिवपाक जायना. मनीस हो एक प्राणी असो आसा जेका सगळें ज्ञान आसा आनी ज्ञान आसून सुद्दां तो अज्ञानी कसो वागता. सो आयज जें कितें सगळें घडटा हें स्वताच्या स्वार्था खातीर घडटा. म्हाज्या तुज्या बऱ्या खातीर कोण वावराना, सगळे आपापल्या स्वार्था खातीर. आनी स्वार्थ कसलो तर राजकारणाचो, सत्तेचो. पयर आमी डिसेंबराच्या 3 तारखेक एक बारीकसो चमत्कार पळयलो. तो चमत्कार हांव तुमकां काव्याच्या रुपान म्हणून दाखयता. कविता बरयल्या हांवें त्या चमत्काराचेर. 3 तारखेचो चमत्कार कवितेचें नांव. 3 तारखेचो चमत्कार. थोडे दीस पयलीं क्रिस्तांवाच्या संतांचेर बोटां दाखयलीं. संत सेंट फ्रांसीस झेवियराची फकाणां केली. रावंड टेबल कॉन्फरन्स करून बाचाबाची केली. डिसेंबराच्या 3 तारखेक तांकां तेंची सारकी लायकी दाखयली. डिसेंबराच्या 3 तारखेक तांकां जे बाचाबाची करताले तांकां सारकी लायकी दाखयली. सेंट झेवियराचें फेस्त गोंयचें मोठें फेस्त. परदेसांतल्यान लोक फेस्ताक येता. हें एक मोठें फेस्त आमच्या गोंयकारांचें. त्या संताचो आशिर्वाद घेवन सूख पावता. जशें आमच्या जात्रेक सगळ्या धर्माचो लोक धंदो करता तशेंच ह्या फेस्ताक लोक धंदो करता. आमी सगळे गोंयकार भावकेन रावता. म्हणून आख्ख्या जगान आमकां शांतिकायेचे गोंयकार म्हणून वळखता. जो टुरिजम येता तो आमी गोंयकार बरे म्हणून टुरिजम येता. आख्ख्या जगान आमचें नांव आसा. हालीं थोडे लोक आमच्या मदीं फूट घालपाक सोदता. धर्माचेर देवांचेर टिका करून झगडी लावपाक सोदता. आमची गोंयची शांतता भंग करपाक सोदता. आमचे राजकारणी तसल्या लोकांक साथ दिता. आमचे हे आशेखोर राजकारणी तसल्या लोकांक साथ दिता. ते फक्त आपलो फायदो पळयता. सेंट झेवियराची जेन्ना एकट्यान फकाणां केली तेन्ना थोड्या चॅनलांनी कॉन्फरन्सां घेतली. खरेंचें खोटें आनी खोट्याचें खरें करपाक उयेली आनी बॉब मारली. नाका जाल्ली बाचाबाची केली. हेच ते न्यूज चॅनल जे एक्टिविस्टांक सुद्दां बॉयकॉट करताले. तेंची बायट कट करताले. बाबडे प्रामाणीकपणान जे उलयताले तेंची बायट हे चॅनल कट करताले. एक्टिविस्ट जे खरें उलयता तेंची बायट घेवपाक फाटीं फुडें करताले. राजकारण्यांची बरी बायट घेताले. 3 तारखेक देवान सारकें दाखयलें. आपूण ह्या जगान आसा म्हणून आपलें सत्व दाखयलें. एका धपक्यान 4.5 लाख सबस्क्रायबर खाल्ले. कर्माची फळां हांगाच भोगची पडटा तें दाखयलें. राजकारण करा. बरें राजकारण करा. देवांचो अपमान करूं नाका.
देवांचो, खंयच्याय धर्माचो जावं तो, हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव, सीख, खंयच्याय धर्माचो जावं, देवाचो अपमान करूं नाका. संतांक बोटां दाखोवं नाका. धर्म आनी राजकारण मिक्स करूं नाका. धर्म आनी राजकारण मिक्स करूं नाका. आमची शांतता गोंयची भंग करूं नाका. आमी जे शांतिकायेन रावता ती शांतता भंग करूं नाका. पयशे आसा म्हणून चड उडोवं नाका. पयशे आसा म्हणून चड उडोवं नाका. ही म्हजी एक बारीकशी कविता आसलेली, दोळे उगडपाक, कोणाची थट्टा मस्करी करपाक न्हू, दोळे उगडपाक. तुमी बरें करशात जाल्यार बरें मेळटलें, वायट करशात जाल्यार वायट मेळटलें. देव पळोवन पळोवन घेता आनी एकूचदां चाबूक मारता मागीर. देव बरें करूं.